नमस्कार, पळोवया प्रुडंट खबरो। मांडवीतल्या कसिनो दुसरीकडेन व्हरूंक डिसेंबर मेरेन पॉलिसी। फुडल्या 6 म्हयने कसिनो मांडवीतूच अर्ज कडेक दवरिल्ले मिनाचे ट्रक बार्जवाल्यांकूय रिणांचेर थाकायेक स्कीम। मंत्रिमंडळाचे निर्णय। मिरामार मुंगरिल्ली कसिनो बोर्ड लकी 7 काडूक कंपनीक हायकोर्टाची 5 ते 9 ऑक्टोबर मेरेन नवी डेडलायन। अंडर वॉटर सर्वेक बोट ओडून पार्क करची पडटली बेती वेऱ्यां। गोंयाक सर्वंकश पर्यटन विकास राज्य आनी माहिती तंत्रज्ञानाचो नाविन्यपूर्ण वापर करपी राज्य म्हूण 2 टुरिझम पुरस्कार। राष्ट्रपतीच्या हातान दिल्ली गोंयचो भोवमान। आयपीबीची प्रोजेक्ट अप्रुव्हलाक केस टू केस तपासपाची हायकोर्टाची तयारी। बोर्डान प्रतिबंधीत वाठारांतल्या प्रोजेक्टांक मान्यताय सरसकट रद्द जावंक शकना, कोर्टान केलें स्पश्ट। परवरे एक्सिडेंटात एकलो गेलो, ट्रकाचो मोटरसायकलीक फाटल्यान धपको। आजगांव बार्देसचो 23 वर्सांचे जीवन कुलासो गेलो, दुसऱ्याक किरकोळ मार, ड्रायव्हराक धरलो। आनी आयसीसीन हाडल्या क्रिकेटीत नवे कायदे। मस्ती प्लेयरांक रेड कार्ड, बॅटाचे सायजीचेर कंट्रोल, नेम ब्रेस्तार सावन लागू। कसिनो फुडले 6 म्हयने तरी मांडवीतूच। कसिनोक मांडवींतल्यान रिलोकेट करपाक सरकार खंय पॉलिसी करपाचो आसा। ऑक्टोबरात पॉलिसीचेर काम सुरू जातले। डिसेंबर मेरेन पॉलिसी थारतली म्हूण मंत्रिमंडळाचे बसकेत निर्णय जाला। मंत्रिमंडळान मीन बंदीचो फटको बशिल्ल्या बार्ज आनी ट्रक वाल्यांक रिणाचेर थाकाय दिवंक रिलीफ स्किमीची डेडलायन वाडयल्या। ह्या येवजणेक पयलीं अर्ज केल्ल्यांचेच अर्ज घेतले, नव्या अर्जदारांचो विचार जावचो ना। पण बँकांनी आमकां हे केल्लें रिक्वेस्ट केल्ली की काही डेप्ट रिलीफ मायनीचे जे पळय बार्जी ट्रक उरल्या थोडे उरल्यात, काही टॅक्निकल रिजनामुळे ते मातशे फाटीं उरले, तो पर्यंत स्किमीची पिरियड सोंपलो अशें ज्यांच्यांनी त्या वेळार अर्ज केल्या, ज्यांचे अर्ज एप्रूव जाल्ले पण स्किमीचो पिरियड सोंपल्यामुळे ताका इम्प्लिमेंट करपाक येना, किंवा ज्याचे अर्ज टॅक्निकल रिजना खातीर भायर पडलेले, अशा हांच्या खातीर स्कीम डिसेंबर 2017 पर्यंत ओपन केल्ली आसा। एक्चुअली ती ओपन केली गेल्या 2 आठवड्या पयलीं, पण आयज कॅबिनेटान ताका एप्रुवल दिलें। This is not for new application at all. Please, I am making it very clear. This is to only ensure that those people whose application was was midstream and could not get benefit because the scheme ended. Even rejected. Rejected technical reason खातीर review करतले. If that it is only because of some technical reason, it can be condoned. Not for reason where it is not eligible. दुसरो निर्णय तो एनिमल हजबेंड्रीन भितर 18 कॉन्ट्रॅक्ट बेजीसचेर पोस्ट भरपाची परवानगी खात्याक दिल्या, सो दॅट द शॉर्टेज ऑफ डॉक्टर्स फॉर वेरियस एनिमल हजबेंड्री कॅन बी कवर्ड अप। एक कॅसिनोचो निर्णय एज प्रॉमिस्ड बिफोर डिसेंबर वी विल बी टेकिंग द फायनल कॉल ऑन कॅसिनो, सो द मिटिंग्स वील स्टार्ट समटायम इन द मिडल ऑफ ऑक्टोबर। इन द मीन टायम तांचो पिरियड जो आशिल्लो तो सोंपतालो, म्हणून तांकां 6 म्हयने एक्सटेंशन जालें। दॅट इज ओन्ली बिकॉज दॅट इज द टायम वी रिक्वायर टू टेक द डिसिजन। केला एक्सटेंड 6 म्हयन्यांनी, बट आय डोंट थिंक आय रिक्वायर 6 months. बाय डिसेंबर एज प्रॉमिस्ड वी शूड बी एबल टू कम आउट विथ अ मेन पॉलिसी। टॅक्सीवाल्यांचो विशय फुडल्या आठवड्यांच्यान स्टार्ट जातलो, त्यामुळे फुडल्या आठवड्यांच्यान टॅक्सीच्या संदर्भात देर इज नो ऑप्शन टू स्पीड गव्हर्नर, इट इज अ लॉ। Incentives to encourage investment scheme 2017, a basic umbrella scheme for the industry and service, in certain cases service industry, including ecological oriented hinterland tourism. There are 2-3 advantages. There is a task force formed under this committee which will decide the subsidy, and up to 10 lakhs the subsidy can be sanctioned by director industries, up to 20 lakhs secretary industries, about 20 it will come to the government. When the subsidy is sanctioned, now this is most important,
It will be paid through a bank account maintained by Director Industries, joint account. Legal issues, who will operate with that has been taken care. The importance is money from government treasury will go to that account as a lump sum. समजा 30 कोटी हांवें दवरले, 30 कोटी थंय वर्साच्या अखेर पर्यंत 30 कोटी पावतले. हेल्थ मिनिस्टराचे अपात्रता प्रकरणाचेर हायकोर्ट 4 ऑक्टोबराक निकाल दितलो. प्रकरण सभापती मुखार वतले म्हूण थारिल्ल्या जमा याचिकादार काँग्रेसीक मोठो धपको. हायकोर्टान काँग्रेसीक 2 पर्याय दिल्ले. पयलो पर्याय हायकोर्टाचो रिमार्क घेवन काँग्रेसीन अपात्रताय अर्ज सभापती मुखार व्हरपाचो. दुसरो पर्याय याचिकेचेर कोर्टानूच निकाल दिवपाचो. बुधवारा फिर्यादी काँग्रेसीन हायकोर्टाक निकाल दिवंक सांगलो. घेऊ एक ब्रेक.